अर्गां बापाक, अर्गां जेजूक, अर्गां तुका पवित्र आत्म्याक, अर्गां तुका त्रिएक देवाक. हांव म्हज्या सर्गींच्या बापाक अर्गां दितां म्हाका ही सुटकेची रेतेर करूंक फोव केल्ल्या खातीर. म्हजें नांव जेनेट, हांव बेळमाणतावन आयल्यां. संवसारांत आसतना उजवाडांत आमी जिवोवच्या खातीर आनी दोळ्याच्या दिश्टींनी बघा भोवडताच्या दोळ्यांनी आमी चलच्या खातीर, भोवडताच्या उजवाडांत आमी जिवोवच्या खातीर आनी संवसारांत आसतनाच बरोवन उमथोवच्या मापान जिवीत मेळच्या खातीर आमकां मांडून हाडली ही रेट सर्वेस्परा देवान म्हाका आयकूंक फोव केल्ल्या खातीर. तशेंच देखून सर्वेस्परा देवाक हांव अर्गां दितां. आदल्या काळार प्रवाद्यांक सर्वेस्पर धाडटालो आनी मागीर जेजू संवसारी आयलो, देवूच संवसारी आयलो. जेजू सर्गींच्या राजाची आमकां ताणें सर्गींच्या राजा विशयान ताणें आमकां कळीत केलें. आतांच्या काळार जेजू ताच्या सेवकांक धाडटा, तशेंच ताच्या सेवक फादर जेरीक, तशेंच आमच्या आत्मीक 4 भावांक आनी आत्मीक भाऊ भयणांक हांगासर ताच्या सर्गींच्या राजा विशयांत, जेवसारच्या कुतंत्र्या विशयांत आनी उजवाडांत संवसारांत आसतना उजवाडांत आमी जियोवचें कशें हें सर कळोवच्या खातीर ही रेतेर मांडून हाडल्या रेतेरेंत जेजून म्हाका येवंक फोव केल्ल्या खातीर, ताच्या उजवाडान भरल्या खातीर, ताच्या कुरपेन भरल्या खातीर हांव सर्वेस्परा देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच हांगासर 19 शिकोवणी आशिल्ल्यो, 19 शिकोवणी आशिल्ल्यो, हर एक शिकोवणी 1.5 वरांची आशिल्ली. कशें तो देवसार गोवा मध्ये नेर ओंपून वता, संवसारांत देवसार आसा गी ह्या देवसारची कामां कसलीं आनी ह्या सर्व विशयांत सविस्तार आनी पातक आनी मरण, आदी मागांचो सरोप, संवसाराचो अधिपती, उजवाडाचो आंज, देवसार आनी ताचे दूत, कशें गर्वाक आमी पडोवन जो खालतेपणान आमी जियोचे त्या विशयांत आनी सर्वेस्पराक बी येतल्यांक तसो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. तशें हर एक विशयान फोटकिरो प्रवादी विशयांत, फोटीचो बापूय कोण, देवसाराचो संवसार, मार्क ऑफ बिस्ट, माट मंत्र पिंतीसपणा विशयांत, अशुद्ध आत्म्या विशयांत, जेवसार फाटी येतात कित्याक आमी खाली आसल्यार आमी मागणे करना, आमी रिट्रीट करून घरा वचून परतून आमी मागण्यान ना जाल्यार, परतून आमी आमचेच संवसारी जिवितांत जियेल्यार परतून ते कशे तांच्या फाटल्या मेकान आमचे थंय येवन रास करतात. आत्मीक झूज आमचें त्या सर्व विशयान सविस्तार तरान आमकां कळयल्ल्या खातीर आनी आमची मोत उजवाडल्या खातीर हांव सर्गींच्या बापाक अर्गां दितां. सत तुमी जाणा जातल्या सत तुमकां सुटका दितलें. वय सत आमी कळतना आमकां सत सुटका दिता. हांव घरा वेताना आयतारा न्हू ब्रेस्तार घरा गेली, तेदून ताच्या पयलीं 1 म्हयन्या पयलें म्हज्या नातवाक धाकटे त्या खेळच्या स्कुटरांत खेळतना खाली उबो आशिल्लो, पडून ताका त्या फाटीच्या कोणा म्हळ्यार ते मुजी मुकोड म्हणटा थंयसर ताका मार जालो ल्हानसो. ताका 2 डॉक्टरां लागीं व्हेलें, सगळ्यांनी म्हळें ताका रेस्ट जाय जेवण, भुरगें वगत बसना, तरी इल्लेशें न्हिदून ताका पोटाक दिवचें जालें. इल्लेशें तेणें भोंवतना करून रडटा, जेजू म्हूण म्हळ्यार म्हूण रडचें जालें ताणें. 6 वर्सांचो तो. तशेंच ताका पोर वय मागीर फिजिओथेरपी लागीं व्हेलें, 3 म्हळ्यार रेस्ट जाय. एग्जामाक ताका धाडिनातली, घरांत आशिल्लो. पूण मागणें तो करतालो, जेजू म्हाका, तो एक बापूय भुरग्या कडेन कशें उलयता तशें तो उलयतालो. जेजू म्हाका जोर दुखता, म्हाका गूण कर म्हणटालो. मागण्याक तो बसतालो, पयलीं भुरग्यांची ल्हानशी बरी सांगची आमी, ते मागण्याक तो बसतालो आनी तो जेजू म्हाका दुखता म्हणटा. पूण पोर ब्रेस्त आयतार येता न्हू, ब्रेस्तार म्हणसर ताका बुधवारा म्हणसर ताका मागण्याक तो बसोवं ना गे, कित्याक ताका दुखतालें आनी रडतालो खंय. ब्रेस्तार दीस सकाळीं तो म्हाका दुखता म्हणून रडला खंय. आनी हांव येताना तो उडी मारता, म्हाका स्ट्रेंथ येयली, म्हाका एनर्जी येयली. ताका रिट्रिट्यूशन जालें, ताका कांय गुतूना. पूण म्हाका आतां दुखना, म्हाका एनर्जी येयली म्हणून एकसारकी उडी मारता खेळटा. ताका उडी मारनाका म्हळ्यार आयकोना तो. हांव आतां बरो जाला, म्हाका दूख ना, म्हाका एनर्जी येयली म्हणटा. आतां काली तशें उडी मारता खेळटा. ताका आमी सांगचें उडी मारनाका, जेजून तुका बरो केला, उडी मारनाका म्हळ्यार उडी मारता खेळटा. आजय तशेंच उडी मारता खेळटा. ही देवाची महिमा, ही दोळ्या मुखार जेजून म्हाका मुखार दाखोवन दिली. कित्याक म्हळ्यार इतली दूख आसलो, हर एक दीस रडचो भुरगो. मागीर काल ब्रेस्तारा दीस म्हज्या सांगता मागण्याक बसलो आनी ताणें जेजूक अर्गां दिली. जेजू हांव तुका अर्गां दिता, म्हजी दूख पुरा गेल्या, परतून म्हाका स्ट्रेंथ येयलें म्हूण हांव म्हज्या सर्गींच्या बापाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच हर एक घडी आमी संदेश आयकूंक जाय, त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय, भावडतान जिवंक जाय. ही सर्वेस्परा देवान म्हाका फोव केल्ल्या खातीर हांव सर्वेस्परा देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू.